हॅलो फ्रेंड्स, वेलकम बॅक टू माय न्यू रेसिपी व्लॉग. आयज आमी आळू करया. आणि हे आळवाची पानां हांवें काडलेली आणि देठ कट करून सायडीन थेयल्या. आणि हेनी बरें धुवन हेज्यो वयल्यो साल्यो काडपाक जाय. देठाच्यो साल्यो काडून तेका बरें बारीक चिरून घेवया. आणि हांगा पणसाची बिकणां आसा. जर तुमचे कडेन आसा जाल्यार तुमी घाला, ना जाल्यार तुमी स्कीप करूंक शकता. तेलान हांवें लसूण घातल्या आनी कांदो घातला. मागीर तितून खोबऱ्याचे कुडके घातल्यात आनी कोथमीर घातला. तुमकां जर खोबरें ना जाल्यार तुमी सोयी घालपाक शकता. आनी बरें भाजून हांवें हांगा थंड करून तितून 2 चमचे मसालो घातलेलो आसा, गरम मसालो. आणि थंड जालें न्ही की मागीर ते मिक्सरान वांटून घेयात. आणि हांगा चणे बॉयल करून घेतलेले, ग्रीन पीस. आतां हे बारीक चिरलेले आळू न्ही आमी अशे कुकरान न्ही 4-5 सिटी लावन उकडून घेवया. हितूनच तुमी भिकणां घालूंक शकता. आतां हे बॉयल केल्ले चणे घातले हांवें. मागीर तितून हांवें म्हाजे कडेन आमाडे आसले, बारीक बारीक आमाडे आसले ते घातल्या आनी सोलां घातल्या. सोलां कित्याक घालप न्ही, ती मागीर तिका थोडी खाज आसता न्ही, थोड्या आळवांक खाज आसता. सो ते हांवें सोलां घातल्या, मागीर खाज येयना. आतां वाटलेली मिरसांग आमी तितून घालया. आनी जी मिरसांग मिक्सरान उरल्या न्ही तितून थोडेशें उदक घालून मिक्स करून तुमी उरलेली मिरसांग आसा ती काडून घेयात. चड उदक घालूं नाका, कित्याक न्ही आमी आळू शिजयल्ले पळय तेका उदक सुटलेलें आसा. सो जर चड उदक घातलें न्ही जाल्यार पातळ जावंक शकता. सो चवी पुरतें मीठ घालून एक 10 मिनटां आळू शिजोवंक दवरया. आनी आमी ऑलरेडी हांगा चणे आनी आळू शिजयल्ले आशिल्ले म्हूण आमकां चड वेळ हांगा शिजोवपाची गरज ना. फक्त एक 10 मिनटां बॉयल जालें न्ही, मातशें शिजलें न्ही की तुमी गॅस बंद करूंक शकता. आनी चडूय पातळ करनाका, पातळ करी जाल्यार तें बरें लागना. सो आतां न्ही आमचे हांगा आळू रेडी आसा. तुमी चपाती वांगडा खाया, नाजाल्यार तुमी शिता वांगडा खायात, बरें लागता. आनी जर तुमकां म्हाजी रेसिपी आवडली जाल्यार प्लीज लायक करा, सबस्क्रायब करा. चला तर मेळया नेक्स्ट व्लॉगान. टील देन बाय बाय.